आयज हो व्हिडिओ काडपाचे कारण म्हणजे की तुम्ही जाणा सगळी जाणा की रामा काणकोणकाराचेर अटॅक जाल्ल्याक आता खूप दीस जाले आणि ह्या अटॅकाचे अजून मास्टर माइंड कोण तो अजून आमकां कोणाक कळच ना। रामान स्टेटमेंट जेन्ना दिलो तेन्ना पुलिसेन PIन रतीक सांगले की हो स्टेटमेंट जो आसा तो भायर वचपाक जायना कारण केस सेन्सिटीव आसा। जाल्यार आमकां हो प्रश्न पडटा की हो स्टेटमेंट पुलिसेन जर भायर दिलो ना जाल्यार मिडियाक पावलो कसो, हो एक प्रश्न जावन आसा गोंयकाराच्या मनान पडलेलो आसा। सेकंड म्हणजे अशें की जेन्ना आज रतीक काणकोणकारान प्रेस कॉन्फरन्स घेतली जेन्ना पणजे पुलीस स्टेशनार वचून तेन्ना मोजके एक दोग जाण मीडिया मॅन ते क्वेश्चन करताले की रतीक कितें सांगता पळय ते सोडून दी, दुसरेच विचारताले मास्टर माइंड कोण तूं आसले तुका खबर आसा। सो एक खूब खंय तरी वेगळेशें दिसलें कित्याक लागून जेन्ना एक बायल मनीस जेच्या घोवाचेर अटॅक जाता आनी ती आयज अशी म्हणजे आपल्या घोवाकय पळयता, काम करता, फॅमिली सामकी हें जाल्ली आसा, त्रासान आसात, तेन्ना आयज खऱ्यांनीच अशें वायट दिसलें जेन्ना मिडिया तिका अशे तरेन क्वेश्चन विचारतात। सो सगळ्या मिडियाक म्हणना, जे मोजके मिडियान केला पळय विचारलं पळय तेंकां, जाल्यार हांव इतलें तुमकां विचारपाक सोदतां की एसॉल्ट जाला तो रामाचेर जाला अशें तुमी मानतात तरी? कित्याक रतीक अशें तुमकां सांगतले पुलीस आसात न्हू, रामान स्टेटमेंट दिल्लो आसा न्हू। सो मिडियान कोणाक विचारपाचे? मिडियान विचारपाचे SP, CMक विचारपाचे, DGPक विचारपाचे, IGPक विचारपाचे। मिडियान हो क्वेश्चन रतीक विचारपाचो न्हू। ते म्हणतात की तुम्ही मिडियाक ब्लेम केल्ले न्हू, फेक आसा म्हणून ते जेन्ना रती उलयले की आपल्यालो घोवालो हो स्टेटमेंट न्हू, जेन्ना मिडियान व्हायरल केल्लो तेन्ना स्टेटमेंट, जाल्यार तेका आपल्या घोवान कितें स्टेटमेंट दिला तो रतीक खबर आसा, तेका लागून तेणे तेन्ना स्टेटमेंट दिल्लो। म्हणून आज कितें आसा, आज रतीक कितें सांगपाक येयल्ले प्रेसाक की आपले घोवाक जे म्हणजे आपल्या घोवाचे जे हें आसा स्टेटमेंट, ते स्टेटमेंट भायर कशे पावले तेका लागून तेणे कंप्लेन दिली। त्या विशयाचेर इतले सगळे प्रश्न उपस्थित जाले केले तुमी। आयज आमचे मिडिया म्हणल्यार देशाचो चवथो खामो। आयज मिडिया आसा म्हणून आयज आमचे गांवांनी सगळे कळटा की गोंयान कितें घडटा, गोंया भायर कितें घडटा। मिडिया ना जाल्यार कांयच ना, देशाचो चवथो खामो। आनी हांव हे सगळे मिडियाक म्हणना, पूण खऱ्यांनीच हें आज रतीक जे रिपोर्टरांनी वयर सकयल केलें तें खऱ्यांनीच बरें दिसलें तुमकां? कारण कितें, आयज जर मिडियान क्वेश्चन करपाचो जाल्यार CMक करपाचो, SPक करपाचो, DGPक करपाचो, IGPक करपाचो, रतीक करपाचो न्हू हो क्वेश्चन। कशें दिसता तुमकां? हांव मिडियाक सांगता, हांव तुमचे अगेन्स्ट ना, पूण मोजके जे कोण पळय हे मिडिया गोल बंगाल करतात तेंकां सांगता, कारण तुमी जे करतात पळय ते लोकां मदीं पावतात आनी लोकांची दिशाभूल जाता, लोक अंडरस्टँड जायना। कारण ही जी केस आसा ती सामकी सेन्सिटीव केस आसा, जिवाचेर येयल्ली केस आसा। आनी रती जे उलयता तेका सरकार भिता म्हणून मिडिया हो क्वेश्चन करता रतीक, म्हळ्यार दबाव हाडपाचो। रतीक सरकार भिता म्हणून मिडिया ही केस जी आसा ती डायवर्ट करपाक सोदता, काही मिडिया अशें तर आमकां दिसता। कारण खंयचेय केसीक पळयात, जेन्ना एक कितें इन्सिडंट जालो जाल्यार ते अरेस्ट करतात एक्युजांक, आनी एक्युजांक अरेस्ट केले नंतर ते प्रेस ब्रीफ करतात की हो अमको एक्यूज ह्या केसी लागून मोटीव कितें हें सांगपाचें काम कोणाचें? पुलिसांचें। हें रतीचें काम न्हू, रतील्या घोवाक मारला
हे तुमकां हांव कित्याक एक्सप्लेन करता, कित्याक करता, कारण जे चल्लं पळय हे मिडिया चलयतात ते मोजके ते रॉंग आसा. हांव सगळे मिडियाक म्हणना, हे मोजके जे मिडिया जे चलयता पळय हे रॉंग आसा. आयज खरें जर क्वेश्चन करपाची आसा सगळे तांकां पॉलिटिक्सांक करात. आयज हो क्वेश्चन रती कशें हें करतले, रती कशें मास्टर माइंड म्हणून सांगतले, जाल्यार पुलीस आनी कित्याक जाय, इन्व्हेस्टिगेशन आनी कित्याक जाय, हे हांव म्हणटालें. सो मिडियाक सांगता की हांव तुमकां सांगपाचो प्रयत्न केलो म्हाजे थ्रू, जे लोकांक कितें दिसता ते. राग धरचो न्ही, कारण हांवें सगळे मिडियाक म्हणलें ना, जे मोजके मिडिया आहा पळय तांकां. आतां आमकां भंय जाला की रामाक जस्टीस मेळटलो काय ना, कारण आमी विश्वास कोणाचेर दवरपाचो, पुलिसांचेर तर ना. देशाचो चवथो खांबो मिडिया आसली. आतां कितें म्हणपाचें हें तुमीच सांगचें पडलें आमकां. म्हाका खूब वायट दिसलें, म्हणून आयज हांवें ही प्रतिक्रिया म्हाजी दिल्ली आसा. कारण विश्वास आमकां मिडियाचेर जेन्ना काही मिडिया जर हे केसीक वेगळे वळण दिवपाक सोदता जाल्यार स्टॉप करात आनी खरेंच सत्या खातीर वावरात. जे चवथो खांबो म्हणून जे तुमकां नांव आसा हे नांवाचे थोडे तरी मातशें हें करात. सगळे मिडियाक सांगना, जे काही मिडिया काही म्हणलेले आसा. सो कोणे राग धरचे न्हू, आनी हे रामा खातीर बरें आपले म्हणजे बरें इन्व्हेस्टिगेशन करपाक ह्या पुलिसांक क्वेश्चन विचारात आनी बाकीचे सगळ्या पॉलिटिशनाक विचारात. इतलेंच सांगून हांव म्हाजे 2 उतरां सोंपयतां.